What is the status? The press also wants to know, the general public also wants to know. Because actually, yes, the murders. So now is the fifth one. So what is the status now? चारा पहिलीच्या भाशेनच हे थंड जातले आमी खंय पावले स्टेटस हे because as per our information FIR has registered. The murder took place yesterday. That registration जावपा जाय आशिल्लो and murder is a severe offense. And they register जायना कित्याक? What is the reason? See, normally, general public उलयतात की police are corrupt or they are working under pressure. Are you working under pressure? Any कितें reason असा? Why can't you take action immediately? See, once this UD was reported to us regarding this death, immediately we have went to that place. We took cognizance, we took action on that matter. Body was sent for PHC. Our investigation started from that time. But FIR sir now it started from that side. Then after post-mortem, we have come to the conclusion that there is something serious happening, and we registered FIR. Now, so but inquiry is there, no? Yeah, inquiry is there. Proper investigation will follow. But before that, first information report म्हणून असता न्ही तो पुलिस कित्याक करना आनी आमच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आता पुलिस एक्ट जावच्या पयलीं MLA gives an assurance to the public की आमी अरेस्ट करून FIR रजिस्टर करून येता 10 वाजेपर्यंत अरेस्ट करता. Who is MLA to give assurance? It should come from you, no? You are the concerned department, concerned officers. You should be giving the assurance to the press, to the public. It is coming from MLA. MLA is acting. MLA is giving you instructions. Press, we have not spoken anything to the press till now. Whatever the investigation is, yes, we are doing. We are doing it. I know we have trust in police. Now that some XYZ he is saying anything. No, MLA responsible public representative. See what? How can we say that? No, what is your reaction on that? Is he giving a pressure? ताचे प्रेशराचेर काम करतात. We are working as per the set principle. What is there? As per the investigation. You are supposed to. Exactly. Everything as per the act we are working. पण सर म्हाका एकच फक्त विचारपाचें जाता की इन्सिडंट हो घडलो पळय ती वॉट एवर इट इज आतां अननॅचरल डेथ म्हणून आतां रिपोर्ट आयलो एज अ पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट बट जेन्ना ऑफ एक कॉज घडलो थंयसर त्या वेळाचेर फॉर दॅट इन्स्टंट पयलींच FIR कित्याक रजिस्टर करूंक ना? Why it is got delayed? Investigation चालू झाला आमचे केन्नाच्यान. UD also is an investigation, न्ही? It is also an investigation. The first thing is UD also is an investigation. First information मेळ्ळा की there is a death caused due to some reason. तो पडलो मागीर कितें इन्वेस्टिगेशन करतले तातूंतल्यान भायर येतले. But first information report म्हणून जो आसा तुमचो that is the first duty न्ही. We have to see UD also investigation. We are concerned because the law and order has collapsed in Mandre constituency to a large extent. You will agree. And लोकांचे असे म्हणणे आसा की पुलिस स्टेशन स्टार्ट जावन एका वर्षात क्राइम डबल फोल्ड वाडला. तुम्ही FIR इमिडिएटली फर्स्ट इन्स्टंट तुम्ही रजिस्टर्ड करपाक जाय आसले न्ही. आता इन्सिडेंट जावन ऑलमोस्ट म्हणटात मोर दॅन 24 hours इट्स गॉन. Law abiding forces police department. Bouncers come here and take law in their hand. हे बाउन्सर कल्चर आता ही सेकंड केस काही महिन्या मागे एक वेकेट करपाक बाउन्सर हाडिल्ले. देयर इज नो लॉ एंड ऑर्डर इन मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. तुमकां खबर आसली सर बाउन्सर हाडिल्ले एक घर वेकेट करपाक. Initially we have registered the UD. Okay. And upon the inquiry into the UD, we are registered the FIR. बरोबर हांव सगळें एग्री करता. आय एम नॉट डाउटिंग अबाउट युअर कॅपेबिलिटीज ऑल्सो. आय नो एवरीबडी इज एफिशियंट. सो मेनी इयर्स ऑफ एक्सपिरियन्स सगळें मान्य. पण हे जे भय निर्माण जाला आतां एक बाउन्सर कल्चर दुसरे दिल्लीवाले येतात आनी कायदो हातांत घेतात आनी तांकां केन्नाच हे जायना. कोण तरी तांचे कामगारांक अरेस्ट करता. फाटल्या फावटी जी मर्डर जाल्ली हाचेर बिचाचेर हरमला बिचाचेर ते हरियाणावाले आमचे हिमाचलवाले भुरगे तांकां धरून हाडिल्ले. द मेन कल्प्रिट वॉज बाकीच्या मॅटरांचेर उलोवंक ना. ही मॅटर पळय कशें आसा हांगा डेथ मनीस मेला. इट्स अ सिरियस केस.
But the kingpin will be absconding. आम्ही धरून हाडटले कोण मेयर लेबर जो हात मुखारला खंय डेफिनेटली थंय कोण तरी बाउन्सरांनी आनी कोणें हात मुखारला. But with whose instruction? Now this man went because he is a tenant in that land and there was a hill cutting going on in his land. He has every right to go in his own land and question who are you to do all these things. ताका जर मारपा डिलिव्हरीच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर जर हे जाता जाल्यार whose life is safe now in Goa? पण सर हेचे फक्त एकूच आन्सर दी आम्ही चांगला आम्ही जाले एका वरान दिता म्हणून सांगलेली फक्त मीटिंग करता काय म्हणटा आमका बाहेर भुरगी हा आमका घराडी वाचून जाय आमका हे हा आमका पळून जाय माझे आमका सांगात तुम्ही जाताले गेला ते आय तुम्ही सांगपाचे जाताले गेला ते हा कितलो काय जावपाचे तुम्ही खाल्ल्या जेल्यात बरे आहात आम्ही कितें करपाचे आता हा तुम्ही जेल्यात बरे एक वर झाले एका वरान दिता म्हटले तुम्ही एका वराच्या पयलीं आमकां एफआयआर दिता म्हणटा पयलेच आमी दुख्खान एफआयआर करपाक आनी हे एफआयआर जाल्लेले आसा 6 वरां काडून दितले थोड्या वेळान कितें थोड्या वेळान कितलो तूं सांग मरे कितलो अरे बोळा घातलो बेगीन जातले टायमार पुलिसांनी सांगलेल्या प्रमाणे आमकां एफआयआर कॉपी मेळिल्ली आहा आणि हांव सगळ्याचे धन्यवाद म्हणटा हे गांवाल्याचे प्लस सरपंच पंच मेंबर आणि तीच भाई आमकां ताका लागून आमकां एफआयआर कॉपी मेळिल्ली आहा. 3 जाण एक्यूज असले जे तांकां अरेस्ट केल्ले आहा आणि एक मेन जो एक्यूज आहा पळय तो फाल्यां अरेस्ट करता म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगला. सो आमी फाल्यां सकाळीं बॉडी घेता आणि सगळ्यांक देव बरें करूं. मर्डर जाला मुर्जे आणि 24 वरां उलटून गेली तरी एफआयआर नोंद करपाक उशीर जाता. तुमचें कितें म्हणणें? 24 वरां सोडून घाल पण आमी हांगासर ना म्हटलें तरी 7:45-8 वरांचेर येयल्ले. सगळे लोक आसात तेंचे नातेवाईकय हांगा उपस्थित आसात. मोर्जे ग्रामपंचायतींतली सगळी पंच मंडळी हांगा उपस्थित आसात. पण एक ज्या प्रकारची सहानुभूती ह्या मॅटरान दाखोवपाक जाय ती पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान खंयच दाखयली गेली ना. 8 वरांचेर येवन 1 वरा भितर एफआयआर कॉपी दिता म्हटलेली. आतां 10 वरां जाल्या 2 वरां जाल्या हांगासर येवन पण अजून पर्यंत एफआयआर कॉपी दिल्लेली ना. आतां मजेशीर गोश्ट पळय 24 वरां जावन वयता एक गांवांत मर्डर जाता आनी अजून पर्यंत डिपार्टमेंट एक सुद्दां एक्यूज सोडून घाल सादी एफआयआर रजिस्टर करना. म्हणजे गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर कितें जाल्लेली ह्या परिस्थिती आनी होम डिपार्टमेंट कशा प्रकारे कार्य करता हेचे म्हणटात हे ज्वलंत उदाहरण. आतां म्हाका सांग ह्या मॅटरीन सिरियसनस कोणी दाखोवप. आम जनता ह्या मॅटरीन आनी कितें करूं शकता. हांव फक्त ह्या वेळाचेर इतलेंच सांगता की वी वील वेट अँड वॉच. आयज रात भितर कितें जाता पळय तें आमी सगळे हाचेर म्हणटात तशें पळयतले आनी जी कितें फर्दर स्टेप आसा ऑन बिहाफ ऑफ गोवा फॉरवर्ड पार्टी सुद्दां भले गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय तांकां स्वता हांगा आमी आमंत्रीत करतले. फाल्यां ह्या केसीचो म्हणटात तसो एफआयआर रजिस्टर करून जर जे कोण एक्यूज इनवॉल्ड आसात जे कितें कंप्लेन दिल्लेली आसा त्या कंप्लेनीनुसार त्या एक्यूजांक जर हांगासर अरेस्ट करूंक ना आनी ह्या केसीन जर लॉजिकल कन्क्लुजन ह्या जर होम डिपार्टमेंटान आनी ह्या पुलीस खात्यान जर दिवंक ना जाल्यार फाल्यां जी कितें फर्दर स्टेप जी कितें घेवपाक जाय ती आमी घेतले आनी हेका सर्वस्वी जबाबदार हे पुलीस खातें आसतले हे होम डिपार्टमेंट आसतले. थँक्यू. काय ना काल जेन्ना आमच्या लक्षात येयलें की मोर्जेन जी घटना घडली जी आज तुमच्याच माध्यमांतसून गोंयभर चलता. पयलें अशें सस्पेक्टेड जालें की तो पडोन मेला पण आज त्याच्या नंतर पुलीस स्टेशनासूनच बातमी भायर सरली की ती सस्पेक्टेड मर्डर म्हणून. पण अजून पर्यंत त्याचेर कोणाचेरूच एफआयआर रजिस्टर जाली ना. मर्डर म्हटल्या नंतर फर्स्ट ऑफ ऑल थंय जे कोण सस्पेक्टेड आसा तेंचेर एफआयआर रजिस्टर जावपाक जाय खरें म्हटल्यार. पण आतां म्हाका दिसता रिसंटली आतां हें मेळटा की तेचेर एफआयआर रजिस्टर केलें. पण कोण तो कल्प्रीट किंवा कोण हो अजून कळना. पण आमचें दुर्दैव अशें की मांद्रे पुलीस स्टेशन जावन तशें सतत ना म्हटल्यार 4थी मर्डर ही आनी दर वेळाचेर आमी ज्यो ज्यो म्हटल्यार मर्डरी आयकता पळय
की त्याचे इन्व्हेस्टिगेशनाचो पार्ट फुडें खंय वयता हो कळना आमकां. जेन्ना चवथी म्हणटा तेन्ना ही कालची हांव म्हणटा. सो इतकी निश्क्रियता म्हणजे एखादें आमकां याद जाता की एसेंब्लींतल्या आमदाराक सुद्दां जर जाय जाल्यार ताका रातच्या 12 सुद्दां विरोधी आमदार जर आसा जाल्यार ताका रातच्या 12 सुद्दां उखलून ताका गजाआड करतात, ताका बिहायंड द बार्स घालतात. आनी हांगासर मर्डर जाल्या आनी मर्डर जावन सुद्दां अजून अशें पयलें जाल्यार अशें दिसना हांगासर की म्हणजे ओवरऑल म्हणजे पुलीस स्टेशनाची सुद्दां हालचाल पयली मर्डर ही म्हणजे मोठी तशी दुर्घटना. आनी हे ट्रेंड कसो पडत चल्ला गोंयांत. आमी जर निर्जीव कुत्र्याची सुद्दां जर कोणी सादारण मातशें जर सुद्दां तेजी इजा पावयली ताका जाल्यार आमी शेकड्यांनी लोक जमता. आनी हांगासर एक मनीस सोंपलो, लोकल गोंयकार, मोरजेचो नेटीव सोंपलो. जाल्यार अजून तशें ओवरऑल जर पळयलें जाल्यार डिपार्टमेंट आसा किंवा ओवरऑल पब्लीक आसा खरें म्हणचें जाल्यार गोंयचो पब्लीक एकवटपाक जाय. आनी दर वेळाचेर अशें जावपाक जायना की जनताच पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यान येतली, निदर्शनां करतली आनी मागीरूच तेचेर कारवाय जातली किंवा तेचेर FIR रजिस्टर जातलो. हे खरें म्हणजे होम डिपार्टमेंटाक हे सोबा सारकें कृत्य आमी दर वेळाचेर आमी धांवन येवप. आयची आनी कालची गोश्ट कित्येक वर्सां जाली. हेच्या पयलीं सुद्दां मोरजेन अशेंच एकदां घडलेलें. एका रशियनान आमच्या त्या रवीक थंयसरल्या तरूण भुरग्याक मारलेलो. पूण तेच्या नंतर कितें तो रशियन अजूनय खुले आम भोंवता. हें तर ते आमी अशें धरताले की ते रशियन माफियाज म्हणून. हें आतां गोंयकारांचेर भारतीयांच्याच कोणाच्या तरी खंयच्या तरी स्टेटीनसून आसत किंवा कोणूय आसत हुएवर इट इज म्हाका दिसता हेचेर जाता तितली बेगीन हेचो कितें तें इन्व्हेस्टिगेशन पार्ट जावपाक जाय आनी असले परत प्रकार घडपाक जायना. हांव मागता की एक तर ना जाल्यार जनतेक कितें तो निर्णय घेवचो पडटलो. हे इतलें सिरियस दिसना. हांव जरी हें सौम्य भाशेन सांगता जाल्यार हें तितलें सौम्य ना. हेचे वेगळ्याच प्रकारचे हे लेवलीचेर वचूं शकता. थँक्यू सर. कितें हो इशू? नमस्कार, हांव देवेंद्र प्रभुदेसाय उलयतां आनी रायट नाव आमी आसा हे मांद्रे पुलीस स्टेशनाच्या समोर. आज हो दुसरो दीस. काल एक मर्डर जाले मोरजे आनी ताचो दुसरो दीस. आज मोठे संख्येन मोरजेचे लोक हांगा जमले आनी तांच्यांनी प्रेशरायज करून खंय तरी ही केसीचे फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन जे आसा ते FIR रजिस्टर करपाचो आतां पुलीस धांवपळ करता. एक दीस जावन वचून सुद्दां हे केसीक आनी ही मर्डर केस आनी ही FIR जायना. FIR इज अ फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट. हो रिपोर्ट ताबडतोब करप आसता आनी खास करून जेन्ना एक मर्डर सारकेली केस जाता आनी ताका टाळाटाळ पुलीस डिपार्टमेंट करता. एक केदो अन्याय ह्या फॅमिलीचेर. पयलो तांचो मनीस गेला घरांतलो आनी ताचेर सादी ताका जस्टीस मेळपा खातीर ताका जर वळवळचें पडटा जर पुलीस स्टेशन ताची नाती गोती सगळी जमा करून लोकांक हाडून FIR रजिस्टर करप जाल्यार वॉट इज द स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी? आमी खंय पावल्या? तुमकां सांगपा म्हणजे हे पुलीस स्टेशन स्टार्ट जावन आतां वर्स जावन गेले. आमचे कडेन फूल फ्लॅश पेडणे पुलीस स्टेशन आशिल्लें. तुम्ही हे पुलीस स्टेशन हाडपा फाटलो म्हाका दिसता उद्देश की क्रायम कंट्रोल जावची, लॉ अँड ऑर्डर जावची. पण आज पळय जाल्यार हे पुलीस स्टेशन आयल्या बरोबर इन लास्ट 6 to 7 months द क्रायम हॅज इन्क्रीज इन डबल फोल्ड. 4 मर्डरी जाले ह्या 6 म्हयन्यांनी. 4 मर्डरी, डे लायट मर्डर्स. आमी फाटींच जाणा हाचे हरमलच्या बिचाचेर चलतना बांदेकर नांवाच्या युवकाचेर हे भायले नॉन गोवन्स येतात जे वेटर काम करणारे ते ताचेर मारपीट करता आनी तो त्या मारपिटीन मरता. ताचे उपरांत डे लायट एक दिल्लीवालो एका महिलेचेर गाडी चलयता अशी फरफटत तिका 30 मीटर व्हरता आनी ती बाबडी मरता. त्याच बरोबर मोरजे हेचेर देवण्यार म्हणटा थंय एक मर्डर जाली. ताका लोक सांगता की पुलिसांनी धाड्यांनी ताका मारलो म्हणून आनी केस घालता लोकांचेर. 4-5 लोकांक ताका दोशी केल्यात तातूंत. तांचेर मर्डर केस घातिल्ली आसा. तांचे भवितव्य धोक्यान हाडिल्लें आसा. आनी आज ही 4थी केस जंय तो टेनंट आसा त्या जमनीन. ते टेनंट जे आपले जमनी स्वताच्या जमनी जेन्ना वता तो कंप्लेंट करता की थंय कितें तरी कंस्ट्रक्शन चालू आसा, खंय तरी हिल कटींग चालू आसा. तांणी केसीस फायल केल्ल्या. जर पुलीस किंवा फ्लायींग स्क्वॉड थंय न येता उलट खंय तरी म्हाका दिसता अशें जेन्ना बाउन्सर घालून ताका मारप म्हणजे बाउन्सरा फाटल्यान कोण तरी गॉडफादर आसा नाजाल्यार बाउन्सर करूं शकना. पूर्वी आमी अंजुना कलंगूट बाउन्सर आसा म्हणून आयकल्लें. आतां हे पेडण्यांनी रुजलें. फाटींच आमी मांद्रे एका महिलेचें घर जें आशिल्लें मुनकारियल हाऊस ती प्रॉपर्टी कोणा तरी दिल्लीवाल्याक विकली कोणे तरी भाटकारान आनी तें घर ताका थंयच्यान हुसकावून काडपाक महिला आनी इतर बाउन्सर हाडून तें आमी पयले फावट पळयलें. ग्रामस्थ एकठांय जाले तांकां धांवडावन घातले.
पण आज ही दुसरी केस बाउन्सर येतात आणि मारतात. हे बाउन्सर कल्चरूच हांगा हे मांद्रेन जालां. टोटल लॉ अँड ऑर्डर सबशेल फेल जाल्ली आसा आनी बींग चीफ मिनिस्टर होम मिनिस्टर तांणी ही पूर्ण जबाबदारी घेवप. ताका थोडी तरी जर लज्जा जर आसा लज आसा जाल्यार तांणी ताबडतोब रिजायन जावपाक जाय आयच्या घडीक. ही आमची सगळ्यांची मागणी आसा. कारण हे मांद्रे मतदारसंघात हे नवें कितें जर जालां, पुलीस स्टेशन येवन जर क्रायम वाडटा, मर्डरी जाता, 6 म्हयन्यान 4 मर्डरी जाता, जाल्यार ताका सरकार कितें करता, कसलो स्टेप घेता. आतां जेन्ना बांदेकराचो त्या भुरग्याचो इश्यू आशिल्लो तेन्ना आमी हाडले, सादे ते वेटराक हाडून हांगा बसयल्यात, तांचेर कांयच जावं ना. वी ऑलवेज से पीपल हॅव शॉर्ट मेमरी. कांय दिसांनी लोक विसरतात आनी ताचे फुडें फॉलोअप कांयच जायना आनी ह्यो केसी दफा जातात. रफा जावपा फाटल्यान कारण कितें, कोण तरी गॉडफादर आसता. हांव म्हज्या म्हायती प्रमाणे आज आमदार त्या विक्टिमाच्या घरा पावलो. विक्टिमांक ताणें एश्युरन्स दिले की फाल्यां 10 पर्यंत ताका अरेस्ट करुया, FIR आपण फायल करून घेता. म्हणजे हू इज MLA? MLA इज द हेड ऑफ दीस डिपार्टमेंट. इज ही रनिंग द डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट? तो खंयच्या बेसिसचेर एश्युरन्स दिता की आपूण हेका विक्टिमांक प्रोड्यूस करता म्हणून? विक्टीम तुवें सांबाळून दवरला तुजे कडेन हाडून फुडें प्रोड्यूस करपाक? सो ऑल दीस कन्सिडरिंग ऑल दीस थिंग्स, जेन्ना पुलीस डिपार्टमेंट सबशेल फेल जाता आनी मिनिस्टर आनी बाकी लॉ आमचे MLAs आनी हाची इंटरफियरन्स जाता, ताणें ताची पूर्ण जबाबदारी ह्या सरकारची आसा. आनी निर्लज ह्या सरकारान एटलिस्ट ह्या होम मिनिस्ट्रीचो ताणें राजिनामो दिवचो आनी ताचेर सरळ ताची इन्क्वायरी, प्रॉपर इन्क्वायरी जावची. ही आमची समस्त मोर्चेकारांनी ताचे सपोर्टर जे हांगा जमल्यात लोक आनी आमी मांद्रेचे रहिवासी सामान्य नागरीक, आमची एक मागणी आसा की ताणें तो रिजायन करचें. नाल्यार आमकां स्ट्रॉंगली दिसता की देर इज अ पॉलिटिकल इंटरफियरन्स ह्या केसीन. आनी ही केस बाकीच्या केसी भाशेन 3 मर्डरा भाशेन पाटल्या, ही 4थी मर्डर केस खंय तरी चिरडली वतली. ताका फाल्यां कोण तरी तांच्या नातेवाईका कडेन वतलो आनी कितें एश्युरन्स दितलो आनी ही केस हे जातली. आज म्हाका फाल्यां तुका अशी म्हणणी आसा, हे आमकां सर्वसामान्याचे लायफ धोक्यान आसा आनी हाचे खातीर आमची स्ट्रॉंग मागणी आसा की ह्याचे जो कोण इनवॉल्व आसा, म्हाका म्हज्या म्हणण्यान हे बाउन्सरांक अरेस्ट करूंकूच जाय. तांच्यानी हात घातला, क्लियर कट इन मेडिकल रिपोर्ट सगळे ताचेर दाखयतात की ताका मारला म्हणून. पण बाउन्सरूच न्ही, हाचे फाटल्यान जो कोण आसा करता करविता, येदे जमनीन जो कोण थंय हिल कटींग चालू आसा, हे बाउन्सर हिल कटींग करिना, एक कोणे तरी प्रॉपर्टी घेतला आनी ताणेंच ह्या बाउन्सरांक सांगून ताचेर हत्या केला. ह्या मनशाक अरेस्ट जावपाक जाय. ही दहशत दिल्लीवाल्यांची जाल्ली आसा ह्या मतदारसंघात, ती कमी जावपाक जाय. धन्यवाद. थँक्यू.